तुमचेर टिका करतात की हाजो फायदो वो बिगर गोंयकाराक चड जातलो गोंयकारा परस म्हणून. ताणें तर ताका भूमिपुत्र बिल 2B म्हणून नांव दिवपाक स्टार्ट केली. त्यांच्या दृश्टीन त्यांच्यानी नावां दिल्या आसतली. हांव त्या खातीर म्हणजे हांव वन बाय वन तुका मुद्दामून सांगता. नो डावट आमी म्हटलां की ज्या घराक हावज रिपेर सर्टिफिकेट दिवपाक जाय ताका 3 दिसांनी दिवची. 1961 पासून आतां पर्यंत आसा त्या घराक 3 दिसांनी हावज रिपेर सर्टिफिकेट मेळनासली. तुम्ही जर मुद्दामूनच पळयशात कोण तरी बाबडो घर रिपेर करपाक सुरवात करतालो, शेजारी किंवा ताजो भाऊच तेजेर कंप्लेन घालतालो, रोखडेंच तें अर्दवट मोडलेलें घर तशेंच उरतालें. म्हणजे ताका कायद्यान तें रिपेर करपाकूय रायट नासलो हें पयलें. आतां हितूर 99% गोंयकार रिपेर करतात. भायले येवन रावले तेणी तेंच्यांनी बरी घरां बांदली आसतली, तांकां रिपेर करपाची गरज ना. हो पयलो विशय म्हजो. दुसरो विशय, पार्टिशन सर्टिफिकेट हांवें इश्यू कर म्हूण सांगली. 2 भाव एकाच घरांत रावताले, म्हळ्यार वेगवेगळे 2 फॅमिलीज आसा. तांकां 2 इलेक्ट्रिसिटी मिटर घेवपाक जाय, वॉटर मिटर घेवपाक जाय, टॉयलेट घेवपाक जाय. हे जर सगळे फायदे घेतले आसत जाल्यार ताका 2 नंबर गरजेचे आसा. ते 2 नंबर कायद्यान पंचायत सेक्रेटरी दिनाशिल्लो. ओके, ते आमी सर्क्युलर जो हाडलो हेजो 99% फायदो हो गोंयकाराक आहा म्हज्या. हितूर खंयचोच भायलो येवन हांगासर रावल्लो तुजें पार्टिशन करूंक वचोंक ना. तेजें स्वताचें घर, तो एकटोच रावता, तो कित्याक पार्टिशन करतलो. जेची 3 जनरेशनां जाली ताका पार्टिशनाचो फायदो आसा म्हणून तेणी रिपेर केलें. तिसरो जे हांवें अमेंडमेंट हाडलो, रिफॉर्म्स केलो, तो रिफॉर्म केलो 1972च्या पयलींचें घर म्हाज्या प्लॅनार लागलां. घर आसतलें किंवा रस्त्याक तेकोन आसलेलें शॉप आसतलें, ताका आजुनूय बी खंयसरूच लिगलायज वो डॉक्युमेंटूच ना. ते सेटलमेंटान आसा काय ते ऑर्चर्डान आसा हें कोणाकूच खबर ना. तेजो जर प्लॅनार तें घर लागलां 72च्या पयलीं जाल्यार ताका डेप्युटी कलेक्टर ताका सर्टिफिकेट इश्यू करतलो, युअर प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू सेटलमेंट. ताका खंयसरूच तूं फॉरेस्टान वचपाचो गरज ना, तुका कांयच ना. तेणी 1000 रुपया भरपाचो आनी डायरेक्टली फाल्यां सकाळी सनद सर्टिफिकेट घेवपाची आनी तीच सनद सर्टिफिकेट लावन तेणी आपल्या घराचो हावस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची आनी सनद सर्टिफिकेट लावपाची आनी 1000 रुपया पंचायतीन भरपाचो आनी ताका ते युअर हावज इज लिगलायज्ड हावज म्हणून तो सर्टिफिकेट दितलो. जर प्लॅनाचेर आसा तुजें घर 1972च्या पयलींचें, तुज्या कडेन डॉक्युमेंट नासलो, ही घरां कोणाची? ही म्हज्या 100% गोंयकाराची घरां. हांव 99 न्हू, हांगा 100% म्हणटा. म्हाका विरोधकांनी दाखोवची. मागीर आतां ह्यो 3 ज्यो योजना जाल्यो ह्यो योजना 100% गोंयकारा खातीर आसलेल्यो. आतां येता हांव चवथ्या हेजेर, अँड वीच इज एन अगेन गव्हर्मेंट लँडाचेर. गव्हर्मेंट लँडाचेर घरां कोणाची आसा? गव्हर्मेंट लँडाचेर घरां आसात, एक 2-3% कोणी तरी हें केल्ली, बट 99% परत ही घरां जी आहा ती गोंयकाराची आसा. सत्तरीन वचून पळय, बिचोलेन वचून पळय, तूं धारबांदोडा पंचायतीन चल, सावड्ड्या मतदारसंघांतल्या, तुका कळटलें, लक्षान येतलें. तेज्या फुडें सांग्यार चल, सांग्यार तर 80% लोक आसात की ते गव्हर्मेंटाच्या लँडांत आसात. तूं केप्यान चल, काणकोणान चल. ओके, हे जेन्ना वचून तूं पळयतलो तेन्ना तुज्या थंय लक्षान येतलें. कोस्टल बेल्टान एक वेळ नासत, सिटी एरियेन रावता ताका हेजो फरक पडना, बट गांवांत जे लोक रावता ह्यो एक तर आलवारा आसतलो, मोकासो आसतलो किंवा डायरेक्टली गव्हर्मेंटाची रिव्हेन्यू लँड आसतली. आमची तुम्ही म्हणटा सरकारी जमनीचेर जे लिगलायज जाता ताजोय मॅक्झिमम फायदो गोंयकारा जातलो. 100% जातलो. आनी हें कितें आमी नवीन करूंक ना. सरकारी जमनी वयलीं घरां अंडर द लँड रेव्हेन्यू कोड ऑफ द 1968 दॅट इज अ सेक्शन 37. इट इज ऑलरेडी एक्झिस्टींग देर. अंडर सेक्शन 37 जेका आपली लँड जर रेग्युलरायज करपाक जाय, ही वॉन्ट्स टू पे द पेनल्टी ऑफ द 5% मोर. आतां जो मनीस जर 1961च्यान आतां पर्यंत त्याच जमनीचेर रावता जाल्यार तो कशें हें रेग्युलरायज करतलो? तेणी 5% कित्याक फारीक करचें? त्या खातीर आमी म्हटलां की ताका ताज्या घर आनी घरा भोंवतिल्ली 400 स्क्वेअर मिटर जागा जर आमी दिता आसत आनी ती रेग्युलरायज करून दिता, ताका सनद सर्टिफिकेट दिता, जाल्यार खंयचो म्हाका सांग, कोण मोकाशान आसात, कोण आलवारा लँडान रावल्यात? हे गोंयकार न्ही. ही घरां बांदलेली. तुम्ही म्हणटा की जमीन तांची नांवार जावची ना, घर तांच्या नांवार जातलें. जमिनूय तेंच्या नांवार जातली आनी घरूय तेंच्या नांवार जातलें आनी घरूय तेंचें रेग्युलरायज जातलें. हांवें 3 गजाली सांगल्या. पयली जमीन तेंच्या नांवार जातली, तांच्यांनी रेव्हेन्यू डेप्युटी कलेक्टरा कडेन एप्लाय करून आपली जमीन जी आहा सरकारी जमनी वयली कोमुनदारी जमनी वयली कितें जाता? आतां उरता उरलो विशय कोमुनात जमनी वयले. हांव कोमुनात जमनीचेर जेन्ना येता, कोमुनात जमनीचेर एनक्रोचमेंट केन्नाच्यान सुरू जालें?
कोमुनात जमनीचेर एनक्रोचमेंट हें तशें पळोवंक वचत जाल्यार 90s सुरू जाल्लें 1990 आनी वाडलें केन्ना तें तर आफ्टर 2000 हाज्या उपरांत तें मातशें चड वाडत गेलें. आतां कोमुनात जमनी कोणाच्यो कोमुनादीच्यो म्हणजे गांवकारांच्यो त्यो राखपाची रायट कोणाचो कोणी राखपाक जाय आसल्यो जमनी ह्यो तेंच्यांनीच राखपाक जाय आसल्यो. ह्या कोमुनादीचेर घरां बांदपाक दिली कोणी सरकारान दिली कोणी तर तेंच्यांनीच दिली. कोमुनादीचेर रावपी 100% लोक सांगता म्हाका कोमुनादींतलीच जे कमिटी आसली किंवा जे गांवकार आसले कोण तरी ओके तांच्यांनी सांगल्यार बांद तूं आपूण पळयता. ओके कोणी तरी कोमुनादीच्या अकावंटाचेरूय पयशे घेतल्या कोणी तरी आपल्याक रिसिप्ट दिवनूय पयशे घेतलेल्या कोण तेन्नाच्यो ज्यो कमिटी आसल्यो तेंच्यांनी सांगल्यार बांद आपूण पळयता म्हणून प्रत्येकान अशा पद्दतीन तांकां बांदपा खातीर दिल्या. आतां हें सगळें बांदता आसतना आमी जर व्हेरीफाय करून पळयत जाल्यार हे 100% भायले लोक न्ही. हांव म्हजें कॅल्क्युलेशन परत नीट सांगता इट इज मोर दॅन 80% ऑफ द पीपल आर द गोवन पीपल. कोमुनादीच्या जमनीचेर कोमुनादीच्या जमनीचेर सुद्दां